तारा मॅडम, तुमकां परत येवकार गोवा रिपब्लीक 24 तासाचेर. गोंयान गाजता विशय तो कारापूर शर्वणा जे लोदा प्रकरण जे चलता तेजेर थंयसरले जे स्थानीक आसले ते दिल्ली वचून 100 डेजाचो प्रोटेस्ट केलो तेंच्यांनी. गोंयान ह्या पयल्याच फावट प्रकरण घडलां इतक्या दिसा 100 दीस पर्यंत प्रोटेस्ट चालू उरलो ज्या पद्दतीन आमचे कडेन. हेजेर तुमचें मत कितें आसा? कितें आसा मरे, वाडे वाडे खंय अक्कल बुडे, वाडे वाडे जेन्ना अक्कल बुडे तेन्ना मग असले नाका जाले. लोक आतां पळय खंय गेले, दिल्ली पावले, लोक दिल्ली पावले आनी हांगासरले मिनिस्टर आसा पळय तेंचे जू कानो में जू तक नहीं रेंगती अशें चल्लां. म्हणजे हांकां कांय खबर ना. आनी 100 दीस आज लोक प्रोटेस्ट करता आनी तरी सुद्दां कोणाक कांय कळना, कोणाक खबर ना अशें म्हणून सांगप. म्हणजे तुवें 3 इडियट पिक्चर पळयला? 3 इडियट पिक्चर पळयला? समजने वाले को इशारा कर असले हे 3 जाणांचें जाला अशें आमकां कशें दिसता. लोक आतां थंय पावले, कित्याक लागून पावले? एकटो उलयता की ते थंय गेले म्हणून आमचे गोंयचे लज गेले म्हणून. नंबर 1 रेप गोंयान सगळ्या कडेन चड, इतल्या स्टेटीन जितले रेप जायना तितले गोंयान जाता अशें म्हणून नंबर 1 रेप जागो म्हणून हेचेर येयले, सगळ्या कडेन फामाद जाले. तेन्ना लज दिसोंक ना? हे ते कलंगूट बागा सगळे कॅसिनो गोंयांक लागून लोक भायले लोक सुद्दां व्हिडिओ करून सगळे करतात. तेन्ना लज दिसना? गोंयची सगळी अस्मिताय काबार केली तेन्ना लज दिसना? अशें केन्ना जाल्ले? झिरो लेवलाचेर ह्या सरकारान म्हटलेले 0 लेवलाचेर करप्शन आपूण करतलो म्हणून. आमचे माजी चीफ मिनिस्टर असलेले तेंच्यांनी सांगलेले की आपूण 0 आनी खरेंच लोकांनी तांकां वालोर दिलो आनी तेंच्या फाटल्यान लागलो. 2004 तेंचे राज्यय बी येयले. खंय आसा 0 करप्शन? आज सुद्दां लोकांक फसवणूक जाता, लोकांक पयशाक लागून फसवणूक, जॉबाक लागून फसवणूक, घराक लागून फसवणूक, हेका फसवणूक तेका फसवणूक जाता. तरी लज तेन्ना लज दिसना? थंय गेल्यार लज दिसता. एकटो सांगता आपूण टीव्ही पळयत ना. मागीर पळयता तरी कितें बाबा? पळयता कितें? फक्त पयशे, फक्त पेटयो, फक्त नोटी, फक्त बॅगां हेच पळयता आनी काय पळयना? हे सगळें अशें जाय. एकटो आनी कितें सांगता? कितें आसा की मरे हांकां खरें म्हणलें जाल्यार खुर्चेर बसपाचो सद्या म्हाका अशें दिसता हांकां खुर्चेर बसपाचो अधिकारूच ना आतां. कित्याक तुमचे कडेन राज्य चलना, क्रायमान कितें जाता तें तुमकां कळना, गोंयान कितें जाता तें खबर ना. तूं 100 दीस लोक उपोशणां बसता जावं हें करता तुमकां खबर ना. म्हणजे तुमी पेपर वाचना, तुमी काय पेपरार कितें पळयना. मागीर तुमी त्या खुर्चेर बसून पळय येदे व्हडले व्हडले सिटाचेर घेवन करता कितें? म्हणजे लोकांक त्रास करप हेच तुमचें काम, हेच तुमचें काम. आनी कोण तरी आवाज काडलो की तेजें तोंड कशें बंद करप हें एक तुमकां बरें कळटा मरे. हें बेस्ट करता. आज ताराक कोण हे जे पयशाचो सपोर्ट करता, ताराक कोण बॅकींग दिता, ताराक कोणाचें आयकून हें सगळें काम करता, कोण ताराक प्रोत्साहन दिता हें तुमकां सांगलें न्हू. ह्या मोबायलाचेर कितल्या फावटी तरी कंप्लेंट दी जर पुलिसांक न्हू की म्हाजो मोबायल टॅप जाता तो पुलिसूय म्हाका म्हणटा की ना तशें तुका कित्याक करतले, हें करतले तें करतले आनी कंप्लेंट काडटा आनी थंयच दवरता. कित्याक तेच करतात न्हू सगळे, तांकां जाय म्हणून. लाचारगिरी पुलीस डिपार्टमेंटाक लाचारगिरी करून दवरल्या आनी हांकां सगळो हागलेले मुतलेले आमी खोकली काडलेली स्वास घेता ते सुद्दां हांकां रिपोर्ट लायता. एक मनीस आतां हांव हांगा पावला म्हणून सुद्दां कोण ना कोण खंयसून तरी रिपोर्ट पावला आसतलो की अमको रिपोर्टर आनी ताराची बायट घेतालो म्हणून. म्हणजे अशा रितीनी लोक बारीक बारीक काम आमचेर लक्ष दवरता. आमी व्हिडिओ करता तेन्नाय तुमकां कळना की बाबा कारापुरा कोण बसल्या म्हणून. कारापुरा कोण बसल्या म्हणून कळना. तुमच्या भाटान केन्ना तुमी भोंवना, देवळान केन्ना वचना, गांवांत कितें जाली, खोकली येयले, कोणाक कितें जालें तें तुमी पळयना जाल्यार फायदो कितें त्या सिटार बसोन? घरा कडेन बसा मरे, घरा कडेन बसा, आयदनां घासा, कपडे धुया, झाडू मारा, हें सगळें काम करा. कित्याक जाय तुमकां हें सगळें? कित्याक जाय तुमचें राजकारण? नाकान तुमी गोंयचें न्हू जें अस्तित्व आसलें न्हू तें गोंयाचें काबार केलां. हे तिगाच जाणां अशें म्हणिना, सगळे जे हें करून आल्या पळय खतखते
सेकंड पार्टीची हाडून लोकांक बिग्यांक हाडून पळय वॉशिंग मशीन करून सगळें केलां फक्त आपल्याक खुर्ची मेळोंक जाय म्हणून झेतां करतात पळय हे राजकारणी लोक हे सगळे गोंयचे अस्तित्व हेंच्यांनी काबारना. आज पळय मरे पावस पडना मरे, आज पावस पडना ही हेंचीच कर्मां. आनी अलर्ट 10 तारखेक अलर्ट 12 तारखेक अलर्ट असले करून सांगताले. खंय आहा कोण आसा हेंकां थोडो अंदाज तरी कळटा. आनी आतां सांगता भविष्यवाणी जाल्ली खंय, भविष्य म्हणजे पंचांग बी आसता पळय तसले उलयता. ह्या राजकारणाच्या लोकांनी पंचांगाची बी भाशा उलोवपाचे आनी लोकांक पिशान काडपाचे. म्हणजे तुमी दाखोवंक कितें सोदता, तुमी सामके बोटे, सारके बोटे, हे बोटे जाल्या. आनी हांकां लोकांनी खंय तरी थोडे कितें घेवन हांकां पळय सिटार बसयता आनी गोंय काबार करपाक हे लोक तितलेच सामील आसतले. पुर्तुगीज टायमार मरे म्हाजो बापूय जेन्ना वावरतलो गोंयांक लागून तेन्ना अशेच थोडे चमचे आसलेले, अशेच चुळके. आनी ज्यो खरे पावरान गोंयांक लागून काम करताले न्हू ताका बडयताले, वचोन खबरो सांगताले हे असले चुळके. आनी जे लोक आज ह्या लोकांक सपोर्ट करता हे चुळके फाल्यां आमी ते गोंय वाटयल्ले म्हणून बॉब मारूंक फुडें सरतले. आज हो आमकां त्रास आसा, म्हाका फरक पडना. आनी हे लोकांची पळय भाशण आसा हेका हांव अजिबात म्हत्व दिना. म्हाका अजिबात हांकां म्हत्व दिवपाचें गरज ना. आमी गोंयकार, गोंयकांक लागून झगडटलीं, गोंयांक लागून वावरतले, गोंयांक लागून मरतले, हे उगड्याच सरया. म्हाजो एक प्रश्न आसा मॅडम. आतां गोंयान खुबशे प्रोटेस्ट जाले, सगळे प्रोटेस्ट दिल्ली पर्यंत पावले, जंतर मंतरार. रिजन कितें म्हणून तुमकां कितें दिसता? गोंयान कितें कमी पडटा जे मिनिस्ट्री कडेन? हांकां आयकपाचेंच ना. काप्रेश्वराक लागून गेले, युनिटी मॉलाक लागून गेले, आतां हेका लागून गेले. म्हणजे हांकां कितें आसा, जनतेक आयकपाचें ना. जाल्लो आसा हांकां अभिमान, आमी ते अशें म्हणून. हेंच्यांनी कितें आसा भरपूर लुटून भितूर मारलेले आसा न्हू. अरे कितें आहा, लोकांक इल्ले उडयले की लोक वोट परत मारतात, हे हांकां भूत आहा. पण खबर ना गोंयच्या लोकांचे जेन्ना चाळावतले आतां कितें म्हणटात गोंयान खूब कमी परमनंटचे लोक आसा म्हणून, गोंयकार कमी प्रमाण आसा. हे भायले लोक हाडून हाडून भरल्या पळय हेच लोक हांकां मरे नाकान नो घालिना, नांवाचे तारान उडास. ते लोक आयकना, ते लोक तुटून पडटा. आनी ते लोक आमदार मिनिस्टर मारपाकूय फाटीं सोडना. हेका कांय खबर ना, उडास दवर. आज कितें आसा हे थंय पर्यंत पावप हे खरें म्हणून जाल्यार खंय तरी कोण तरी म्हाका आयकना, कोण तरी हांव मागता कोणा कडेन तें म्हाका मेळना म्हणूनच ते थंय पावले न्ही जंतर मंतर. बेश्टे पावले कित्याक हेच सरकार हांगा आसा, एखादं त्या सरकाराक खबर ना म्हणजे ह्या स्टेटीचे राजधानी तेवटेन हेतून पावोंक ना केंद्रीयान, म्हणून ते लोक गेल्या. वचपाक जाय, आपलो हक्क मारता. म्हाका हक्काक जर मागता जाल्यार हेंचे नाक कापता. हांव जर म्हाका गोंय सुरक्षीत जाय, गोंयान कितें बरें जाय म्हणून मागता जाल्यार हेंचे नाक कापता. आनी हे जे चाळे करतात हेंकां लागून गोंयाची लज वचना. हांकां आनीक मातशें अशें फीट येता, आनीक मातशें अच्छें करून फीट येता हांकां, उगडास दवर. हांकां तें फीट येता कित्याक जेतान भोंवंक सगळो लुटून काबार करून गोंय सगळे हे करतात पळय हांकां आज मोद मारना आनी कांय ना. अती ते माती, आज अती जाता फाल्यां माती जावपाक ओगत लागचें ना, हें उगडास दवर. थँक्यू मॅम. लज कसली दिसता, लोक हक्काक लागून मागता हांकां लज दिसता. हेंचे फार्म हावसान व्हरोन मिनिस्टर लोकांच्या बायलांक कितें कितें करता तेन्ना हांकां लज दिसना. हक्काक मागल्यार लज दिसता हांकां. हक्क जर आमी मागता जाल्यार हांकां लज दिसता. गोंयचें नांव पिड्ड्यार जाता. आनी फार्म हावसान व्हरून लोकांच्या बायलांक नाका जाल्लें करता तेन्ना हांकां कसली लज दिसना.